Speaker sir, first I'll answer the demands of Social Welfare Department. समाज कल्याण खाते म्हणजेच वो भारत देश वो एक विभिन्न आसा. आमची संस्कृती आसतली, आमचे दायज आसतले, आमचे वेशभूषा आसतली, भाशा आसतल्यो, सगळे डायवर्स कंट्री आसा. आनी हे सगळे डायवर्स कंट्रीक आमी एकठांय हाडटात. आनी गोंयांत तर आमकां पळयतात की डायवर्स अशें हें मेळ्ळें आसा आमकां. म्हणजे आमच्यो धर्म आसा तो असो हातून वांटलेलो आसा, विभिन्न जाती आसात, तांकां सगळ्यांक एकठांय हाडपाक ही विशमताय आसपाक जायना. देर शूड नॉट बी एनी बेगीन करपाय ही समाजा भितर कोण गरीब आसा, श्रीमंत आसा, कोण डिसेबल आसा, तातूंत भितर कोण विडो आसा, ह्या सगळ्या लोकां कडेन पावपा सारकें खातें म्हणजे समाज कल्याण खातें. जो दुर्बल आसतलो, जो पिडीत आसतलो, जो शोशीत आसतलो, ताका समाजाच्या मुख्य प्रवाहा भितर हाडपाक जाय, ह्या खात्याची मोख आसा. म्हणून भारत ह्या लोकशाही आशिल्ल्या देशांत समाज कल्याणाक खूब म्हत्व आसा. समाज कल्याण खात्याची उद्दिश्टां खंयची? सगळ्यांत पयलें उद्दिश्ट हें विशमताय जाता तितकी कमी करून समानताय हाडप. समाजांत कोणूच फाटीं उरपाक ना. आनी जे खंयच्याय एका विशमतायेचेर खातीर फाटीं उरल्यार ताका जाता तितके फुडें हाडपाचो आनी ताका मुख्य प्रवाहा भितर सामील करपाचो हें खात्याचें ध्येय आसा. सगळ्यांक एकाच पातळीचेर हाडपाचो यत्न हें समाज कल्याण करता आनी आतां फुडें करीतय रावतले, हेंच ताचें उद्दिश्ट आसा. लोकशाय सगळ्यांक समान हक्क दिता, देखून ह्या राज्यांत सगळ्यांक समान संदी मेळच्यो हाचे खातीर आमी यत्न करीत आसा. भारताच्या संविधान आर्टिकल 14 हें सांगता सगळ्यांक समान कायदो आनी कायद्या मुखार सगळे समान. ह्या समानतायेचो लोकशायेचो गाभो. म्हणूनच पूण आज समाजान खूब विशमताय आसा आनी ताची वेगळी वेगळी कारणां आसात. पयलीं आमचो खूब व्हडलो इतिहास, आमचेर जाल्लीं आक्रमणां जावं बाकीचे आमचेर विविध एम्पायर्स जाल्ले, तातूंत भितर ह्या इतिहासान आमकां जातींनी विभागले. पयलींच्या काळांत शिक्षणाची उणीव आशिल्ल्या कारणान आर्थीक विशमताय तयारी जाली, अपंगत्वा खातीरय विशमता तयार जाल्या आनी वया खातीरय विशमताय तयार जाला. एका तरणाट्याक जी संद मेळटा ती दुसऱ्या तरणाट्याक मेळना. वय वाडटा तशी कार्यक्षमताय कमी जाता. आनी हेच खातीर सामाजीक न्याय दिवपा खातीर भारतीय संविधानान एक सुंदर अशी तजवीज केल्ली आसा. ती म्हळ्यार आर्टिकल 15 आनी आर्टिकल 16 ही कलमां तुमकां प्रोटेक्टीव डिस्क्रिमिनेशन म्हळ्यारच भेदभावा पासून संरक्षण दिता. जे खंयच्याय एका विशमतायेच्या खातीर बाकीच्या परस फाटीं उरल्यात तांकां समान पातळीचेर हाडपाची जपसालदारकी म्हणजे समाज कल्याण खात्याची आसा. त्या खातीर राखीवताय, जाण्टेल्यां खातीर येवजण्यो, विधवा बायलां खातीर आदार दिवपी येवजण्यो, आमचे डिसेबल्स आसा आशिल्ल्यांक तांकां आदार दिवपी येवजण्यो आनीक राबोवपाच्या सरकाराचो यत्न आसा. समाज कल्याण खातें आदिवासी कल्याण मळार काम करता. तशेंच बाकीचे जे दुर्बल घटक आसात, सफाई कामगार आसतले, अनुसूचित जाती जमाती आसतले, अपंगत्व आयिल्ले आसतले, ज्येश्ठ नागरीक आसतले, मागाशिल्ले अल्पसंख्यांक आसतले, ह्या सगळ्या समाजाक आर्थीक दुबळेपणा खातीर कोणूच शिक्षण घेनासतना उरलो न्हय अशें ह्या भुरग्यांचो फुडार बरो जावचो म्हणून शैक्षणीक येवजण्यो राबयल्यात. समाजात कोणीय निराधार उरचो न्हय आनी समाजांतलो दरेक घटक सुखी आनी समाधानी आसचो आनी सगळे समान पावंड्यार आसचो ही समाज कल्याण खात्याची मोख जावन आसा. आमी पळयतात त्याच खातीर आमचे कडेन जे डिसेबल आतां एक नवें खातें केल्लें आसा तें पयलीं ह्याच सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचो पार्ट आशिल्लो. आमी ह्या खात्या तर्फे अनेक येवजणी चालीक लायिल्ले आसात आनी तातूंतल्यानच थोड्यो ताच्या भायर आसा ताजे हांव खात्याचे डिमांड मागीर घेतलो. आमचे कडेन पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप टू OBCs आसात. ते तातूंतल्यान जरी म्हणलें की आमकां जे आमचें एग्जिक्युशन जाल्लें आसा किंवा बजेट आमी दाखयलें तें एखादे वेळ आमच्या परफॉर्मन्स बजेटाक आयलें जातलें, पूण ती वेगळा आमी SNA एक म्हणून अकावंट करतात आनी तातूंतल्यान तें इम्प्लिमेंटेशन जाता. आनी ह्या खातीर आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेय फंड येतात. ते आमकां ह्या हातूंत भितर दाखोवपाक मेळना, पूण ते सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे फंड्स आर टू दी एक्सटेंट दॅट इट इज इनफ टू प्रोसेस ऑल दी एप्लिकेशन्स म्हणून ती हांगा आयली ना. पूण जे कितें एप्लिकेशन आयिल्ले आसात ती आमची बरे तरेन प्रोसेस जाल्ली आसात.
सादारण ते म्हाका दिसता की आमच्या परफॉर्मन्स बजेटान आमी ते दिल्ले आसात. अजून आमचे कडेन 9 कोटी आसात. म्हाका दिसता की आमच्या ह्या स्कुलांनी कॅम्पेन जावपाक जाय आनी ताचो प्रयत्न हांव करतलो की प्रत्येक स्कुलांनी जे हेडमास्टर्स आसात तांचे कडेन आमी एज्युकेशन डिपार्टमेंट घेवन जर केले जर जायत चड मोठ्या प्रमाणान OBC आसतले किंवा बाकीचे SC आसतले तांकां ह्यो येवजणी पावयतल्यो. हांव केन्ना केन्नाय आमचे SC भावां बरोबरूय बसता आनी तांकां ह्यो स्किमीची आमी कल्पना दिल्ली आसा. एप्लिकंट्स आसा ते फावो ते प्रमाणान मुखार येनात. आनीक आमकां प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप टू OBC आसा, पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप टू OBC आसा, तशेंच आमचे पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप टू SC आसा. हातूनय आमी खूब मोठ्या प्रमाणान काम करतात. आमी अपेक्षा करतात खुबश्या लोकां कडेन ताचे विशीं कॅम्पेनी करतात. प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप टू SC अटल आसरा योजनेचेर हांव तुमच्या सगळ्यांचें लक्ष वेधतां. तुम्ही पळयलें जर जायत अटल आसरा योजना ही जेन्ना अस्तित्वांत आयली तेन्ना तुमी पळयतले कोणाक खंय खबरूय नाशिल्ली. पूण आयच्या हाजेर आमचे कडेन जी प्रोसेसिंगा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणान आसात आनी ते सगळे प्रोसेसिंग करतलो जर जायत खूब मोठो अमावंटूय लागता. आनी अटल आसरा योजना घेवपा खातीर आमी जेन्ना स्क्रुटिनी केली त्या वेळार आमकां खूब मोठ्या प्रमाणान हें दिसपाक लागलें कोण फ्लॅटान आशिल्ले तेय एप्लाय करपाक लागले. म्हणून आमकां जे बजेट दिल्लें ह्या वर्साक गेले ते फावटीक आमकां 15 कोटी आशिल्ले ते आमी एग्जॉस्ट केले. ह्या फावटीक आमकां 20 कोटी आशिल्ले तेय आमचे कडेन ताचे परस खूब मोठ्या प्रमाणान एप्लिकेशन्स आयिल्ले आसात. म्हणूनच जे पयलीं सगळे म्हाका दिसता 3-4 वर्सांक मेळून 2-3 कोटी गेल्ले, पूण ह्या 2 वर्सां भितर आमी सादारण 29 crores हें बजेट युटिलायज केल्लें आसा आनी अजून खूब मोठ्या प्रमाणान आमकां येवपाक जाय. आमी सांगलें आसा की परत एक फावटी स्क्रुटिनायज करात जी एप्लिकेशनां आनी फावो त्या मनशाक मेळनासतना जर रावलीं जाल्यार खूब त्रास जातले. आतां खुबशे जाणांच्यान मागणी आसा की ती 1.5 लाखा वयल्यान आमी 5 लाखांचेरय व्हरपाचें आनी 5 लाखाचेर गेल्यार आमी कितले लोकां पर्यंत पावतले होय प्रश्न आसा. म्हणून फावो त्या मनशाक जर स्क्रुटिनायज सारकी जाली ना हांव डायरेक्शन्स दिता आमचे जे आमचे फील्ड वर्कर्स आसात तांणी घरा कडेन वचून तांच्या घराचो फोटोय मारून हाडपाक जाय आनी आतां सँक्शन जाल्ले ती डिस्पर्स जावचे पयलीं आमी परत एक फावटी ताचें स्क्रुटिनायजेशन करून घेतलें. म्हणूनच आयज आमकां पळोवपाक मेळटा की जे हे आमच्या परफॉर्मन्स बजेटान एखादे वेळ ताचो उल्लेख जालो नासतलो खूब मोठ्या प्रमाणान आमी इम्प्लिमेंट केल्ले आसा. आनी टू प्रोसेस ऑल दोज पेंडींग एप्लिकेशन्स वी नीड अ ह्यूज म्हणजे हाका परत सप्लिमेंटरी कितले मेळटले तें खबर ना. पूण म्हाका दिसता की 1.5 लाखा वयल्यान 5 लाखा वयल्यान व्हेले जर जाय जाल्यार खूब कमी लोकांक ते मेळपाक शकतले. दयानंद सोशियल सॅक्युरिटी स्कीम ही आयज आमकां 2000 रुपया आमकां प्रत्येक जे आमचे सिनियर सिटीजन आसात तांकां मेळटा. त्याच बरोबर ही एप्लिकेशन आसतली सिनियर सिटीजन 473 आसात. सिंगल वुमन जी आसात ती 2700 आसात. विडो आसात ती 38,663 आसात. पर्सन विथ डिजेबिलिटी आयज बेनिफीट घेतात ते 11,841 आसात आनी HIV पेशंट्स 418 आनी बचपन स्किमीच्या अंडर 36 मेळून 1,38,131 हो अमावंट ही ते लोकांक आमकां ती मेळटात. हाचे परस आमी पयलीं जेन्ना पळयले ते 1,40,000च्यानी वयर आशिल्ली. आमी सगळ्यांक परत एक फावटी सर्वे केली आनी तातूंतल्यान सुमार 2,500 आमकां जे एलिजिबल जायना अशे लोकांक काडले आनी तातूंतल्यान तांकां कट केल्ले कारणान आयज सादारण म्हयन्याक ऑन एन एवरेज आमकां 28 कोटी ते 29 कोटी आमकां हे दिवचे पडटात. आनी हातूंत भितर खुबशे जाणांनी मागलेले आसा की 5,000 ते करचे केले जर जायत जाल्यार हो अमावंट प्रत्येक म्हयन्याक सादारण ते 60 कोटी रुपया जातलो आनी वर्साक कॅल्क्युलेट केले जर जायत जाल्यार खूब जातले. आमी पळयतात परत एक फावटी सगळ्यांचो रिक्वेस्ट आसा 2012 भितर तातूंत भितर वाड जाल्ली आनी आतां परत एक फावटी म्हाका दिसता की 10 वर्सां 12 वर्सां जाल्ले आसात आनी कितें करपाचें फायनान्शियल आमच्यो कितले कॅपेबिलिटीज आसात ताजे वयल्यान आमी हें कितले वाडोवपाचें तें पळयतले. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन हाचें डिस्कशन करतलो. 2022-23 हांगा बेनिफिशरी कावंट आशिल्लो तो 1,40,494 आनी एक्सपेंडिचर त्या वेळार जाल्लो वार्षिक आसा तो 381 कोटी 90 लाख
क्रोर्स 381 कोटी .90 क्रोर्स आणि 2023-24 ह्या वर्साक ते कट जावन थोडे जावन 3,333 कोटी 64 क्रोर्स हे जाल्ले आसा. आनी हातूंत भितर आमी आयज एक म्हत्वाचो निर्णय घेतात कारण सगळ्यांचीच मागणी आसा. जेन्ना आमची एक विधवा महिला गृह आधार घेता आनी तिका थी 1,500 रुपया मेळटा आनी सगळेच मागणी करतात ती जेन्ना विडो जाता तेन्ना हांगा विडोक 2,500 रुपया आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान मेळटात. म्हणजे ते 2,500 रुपया घेवपा खातीर ती थी बंद करची पडटा आनी हांगा येवची पडटा आनी एक वर्सभर ती हांगाय ना थी ना अशें हातून भितर आसा. आमी ही नवी स्कीम करतात ती जर ती विडो आसा जाल्यार तिणें ते कट करपाची गरज ना. डायरेक्टराक मातशें लक्षांत दवरात. तिणें एप्लिकेशन हांगा करपाचें आनी ऑटोमॅटिकली ऑन द डे ऑफ सँक्शन ती गृह आधार ते बंद जातले आनी हे हो फूल एंटायर प्रोसेस 2 म्हयन्या भितर कदाचित 1 म्हयनो असो तसो जावपाक शकता पूण तेजे पयशे 1 म्हयन्या पसून बंद रावचे ना आयदर दीस स्कीम ऑर दॅट स्कीम. सो आमचे कडेन येतकच आनी त्या महिलेचो जर भुरगें शेवटचें भुरगें आसा ते 21 वर्सांचे सकयल 18 न्ही आमी 21 कित्याक लागून घेतात तर ते एम्प्लॉयेबल जाता कारण 18 वर्सां पर्यंत शिकत रावता म्हणून 21 वर्सां जाली जर जायत जाल्यार आमी ताका 2,500 हे आनी 1,500 गृह आधाराचे मेळून 4,000 दिवपाची स्कीम. म्हणजे ही सगळी आमी आमच्या मतदारसंघांनी सांगपाक जाय. जर एखादी महिला आसा जी गृह आधार घेता एखादे वेळ तिचो मिस्टर एखादे वेळ अचानक एक्सपायर जाता आनी तिची पदराक जर भुरगीं आसा जे 21 वर्सांच्या सकयल आसा जाल्यार ताणें डायरेक्ट एप्लिकेशन करपाचें ते आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाक आनी ह्या दोनी स्किमीचो लाभ आमच्या डिपार्टमेंटान जातलो. आमी दोनी डिपार्टमेंटाचे कडेन कन्सल्टेशन केल्लें आसा. गृह आधार आपोआप बंद जातले आमी तांकां जे आमचे कडेन आयला म्हणून ते बंद करून घेतले. सो हाचे नंतर एक विधवा महिलेक आपल्या भुरग्याचे पत्कर घेवपाक बऱ्या पडटलें. आमी उमेद केअर सेंटरय करतात आनी दुसरें म्हणजे ही जेन्ना ही महिला ताजे 21 वर्साचें भुरगें जालें ताचे नंतर परत ती 2,000चेर वचचें ना जाल्यार 2,500चेर वतलें जें विडोक पेन्शन आसा तें. म्हणजे तिका 21 वर्सां भुरगें जालें जाल्यार ते 4,000 मेळटाले ते 2,500चेर येतले 2,000चेर न्हय. उमेद डे केअर सेंटर म्हणून सिनियर सिटीजना खातीर आमी करतात. आतां आमचे सादारण ते 2022 ते 23 आमी 54 कोटी 67 लाख दिल्ले. ह्या फावटीक आमी 22 ते 23 ह्या वर्साक 42.87 लॅक्स दिल्ले आसात आनी ते 35 उमेद केअर सेंटरान आसात. पयले फावटीक जो अमावंट चड आशिल्लो कारण आमी कोविडाच्या वेळार थोड्यांचे युटिलायझेशन आयलें ना ते एका बरोबर रिलीज केल्ले. मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रेचेर खूब जाण उलयल्ले आसात. पयल्याच वर्साक जेन्ना आमी मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा हाडली तातूंत भितर नंबर ऑफ पिलग्रिम्स हे 11,979 जाले आनी एक्सपेंडिचर इनकर्ड वॉज 14.44 crores. 2023-24 ह्या सालान भितर आमचे कडेन आयले ते नंबर ऑफ पिलग्रिम्स गेले जे आमचे हे गेल्यात ते एकच ट्रीप केल्ली आसा आनी 1.27 crores. आनी हें इलेक्शन इयर आशिल्लें पावसाक कांय मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा खंयच्याय तीर्थक्षेत्रान भितर वचपाक मेळना म्हणून जेन्ना डिसेंबर येता तो पर्यंत आमी एक ट्रेन सोडली ती वालांकिनी वताली. त्या वेळार इलेक्शन मुखार आसा म्हणून खूब बोवाळ जालो की तुमी लोकांक मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रेक धरून तुमी कितें तरी दाखयतात म्हणून त्या वेळार ती बंद दवरली. पूण ताच्या नंतर आतां परत एक फावटी पावसाच्या नंतर अजून 1-2 म्हयन्या भितर आमी मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा परतय सुरू करतले. मग कोण तरी म्हणलें की तुमी निवडणुका येतात तेन्ना ह्यो यात्रा सुरू करतात एट्रॅक्ट करपाक म्हणून तो आनी आमचेर दाग नाका म्हणून इलेक्शन इयर जेन्ना एमपीचें इलेक्शन आसा तेन्ना आमी ती बंद दवरिल्ली. आतां परत ह्या वर्साक आमी सुरू करतले. आमी जे आयडेंटिटी कार्ड फॉर सिनियर सिटीजन तुमी जर पयलींचे पळयले जर जायत जाल्यार तुमकां खूब फरक दिसतलो. 2022-23 ह्या काळान भितर 8,566 आमी ही कार्डां दिल्लीं आनीक 2023-24 हातून भितर ती वाड जावन 11,497 ह्या लोकांक मेळ्ळे आसात. आनी जो कोणी आमच्या ह्या सिनियर सिटीजन कार्डाक जेन्ना एप्लाय करता तेजे फॉर्म जर सगळे
जे डॉक्युमेंट सारके लायले जर जायत विदीन अ मंथ्स टायम ह्यो कार्डां तांच्या घरपोच दिवपाची आमी वेवस्था करुया. आतां पर्यंत तांची पोस्टान ती वतात. 1 म्हयन्याच्या वयर कळाव घेवचो ना. पयलीं ताका उशीर जाल्लो कारण जे प्रिंटर आशिल्ले तांची फाटली बिलां कितें उरलीं म्हणून ते प्रोसेस करनाशिल्ले. आतां इमिडिएटली तांचे घरपोच करपाची वेवस्था आमी करुया. आमी जे सोशल हें आसा दुसरी एक स्कीम आसा एवॉर्ड्स फॉर बेस्ट सोशल वर्कर म्हणजे तांकां एक मोटिवेशन मेळपाक जाय. समाजा भितर जे लोक आसात दुसऱ्या खातीर काम करतात आनी आमच्या खात्याक मदत करतात तांकां प्रत्येक तालुक्यांतल्यान एक असो आमी सिलेक्ट करतात आनी बेस्ट सोशल वर्कर म्हणून प्रत्येक वर्साक आमी हे अवॉर्ड दितात. आमी कोवीड स्किमाचेर खुबशे जाणांचे प्रश्न आशिल्ले जे 2022 ते 23 म्हणजे कोवीड जाला तेन्ना आमी एक स्कीम डिक्लेअर केल्ली. ती स्कीम म्हणजेच जे कोणी ल्हान बिझनेस करता ते पायलट आसतले, कोण चणेकार आसतलो, कोण भाजी विकता, कोण नाल्ल विकता, कोण आनी कसलोय बारीक रस्त्याचेर बिझनेस करता किंवा गाड्याचेर बिझनेस करता तांकां तांणी एक बारीकशी सर्टिफिकेट लावपाची त्या म्युनिसिपालिटीची किंवा कोणाचें सर्टिफिकेशन करपाक जाय आनी तातूंतल्यान आमी तांकां 5,000 मदत म्हणून दिताले. आमकां एप्लिकेशन सादारण ती खूब मोठ्या प्रमाणान आयली. आमी आयिल्ली एप्लिकेशन स्क्रुटिनी केली आनी जे कोणी बरोबर तांचे डॉक्युमेंटेशन आशिल्लें तांकां 75,757 लोकांक आमी हे 5,000चे डिस्ट्रिब्युशन केल्लें आनी ताचे नंतर 25,995 जी उरलेली ती स्क्रुटिनी वेळार कांय कारणाक लागून थोडे डॉक्युमेंट नाशिल्ले, सिग्नेचर्स नाशिल्ल्यो म्हणून ती दवरलेली ती अजून तशी आसात आनी ताजेर आमी पळयतात की कशा प्रमाणान ती सॉर्ट आउट करपाक मेळटात ही पळयतले. डिपार्टमेंट फॉर एम्पावरमेंट आतां एक नवे डिपार्टमेंट आमी हे सगळे आसात. बाकीच्यो सगळ्यो स्किमी आसात त्यो आमी राबयल्ल्यो आसात. ताचो आमी आमचे जे परफॉर्मन्स बजेट आसा तातूंत भितर आमी तो उल्लेख करतात. ह्या डिपार्टमेंटा भितर स्टेट मायनॉरिटीज फायनान्स एंड डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनूय आसा. तांच्यो हांव एक पिरियडिकली हांव मिटींग घेता आनी तांकां तांचे व्हेरीफाय करता प्रश्न कितें आसा, ग्रिवन्सीस आसात आनी तातूंत भितर सॉर्ट आउट करपाचोय प्रयत्न करता. व्हडलेशे फंड्स तातूंत भितर एलोकेशन्स ना, तांकां सेंट्रल फंड्स आसात. कांय वेळार तांकां लोन दिवपाक समाजा खातीर मेळटात. पूण हांव जेन्ना मायनॉरिटीजान भितर गेलो 2-3 फावटी हांवें मिटिंगो घेतल्यो तांकां सांगलें डायरेक्टराक की तुमी भोंवून हाडात पूण ते एप्लिकेशनां येनात कारण ती लोनाक थोडीशी तांकां सबसिडी ना आनीक तांकां सादारण तो 6% इंट्रस्ट आसा म्हणून कोण मुखार येनात. आनीक पयली लोन दिल्ली ती परत रिकवरी जाली ना म्हणटकच ती युटिलायजेशन आनी तांची रिकवरी स्टेटस पळोवन सेंट्रल गव्हर्मेंटांतल्यान परत फंड येनात म्हणून मातशे प्रॉब्लेम आयले आसात. तशीच जी स्कीम आसा ती आमचे OBC आसात तांकां तांचे खातीरय अशेच प्रश्न उपराजले आसात आनी तातूंतल्यानय आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळना. दुसरो एक स्कीम आमकां म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटान नॅशनल एक्शन प्लॅन फॉर ड्रग डिमांड रिडक्शन NAPDDR म्हणून आसात. म्हाका दिसता आमचे सादारण ते जानेवारी म्हयन्याच्या हातूंत भितर जस्ट बिफोर दी इलेक्शन्स आमकां एक 5 कोटी आयले की ड्रग मिनन्स आसा तो रेड्यूस करपा खातीर आनी एंटी ड्रग एक्टिविटीज तयार करपा खातीर खुबशे तांणी पॅरामिटर्स दिल्ले. त्यो स्किमी करपा खातीर तांणी गायडलायन्स दिल्ल्यो. त्या स्किमीच्या अंतर्गत आमी 1 म्हयन्या भितर एक सादारण ते आमी एक 10 कडेन कॅम्प लायिल्ले ज्या कॅम्पान भितर आमी हेल्थाच्या बाबतींत भितर हे ड्रगाच्या खातीर आमी कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन हांचे कडेन 5 लाख दिले जांच्या बसीचेर ते अनाउन्समेंट करपाक आनी अवेरनेस करपा खातीर ड्रगाचे इल इफेक्ट्स कितें जाता ते. तशेंच आमी जिपाड म्हणून ट्रेनिंग दिवपा खातीर आमचे जे सगळे ऑफिसर्स आसात जे BDO आसतले, जिल्हा पंचायत मेंबर्स आसतले, पोलीस ऑफिसर्स आसतले, म्युनिसिपल चेअरपर्सन, गव्हर्मेंट फंक्शनरीज, लॉ एन्फोर्समेंट एजन्सीज हांच्या सगळ्यांच्या ट्रेनिंगा खातीर आमी सादारण ते 10 लाख जिपाडा कडेन दिले आनी तांणी ट्रेनिंगय करून घेतली 1 म्हयन्या भितर. आनी SCRT ट्रेनिंग फॉर टिचर्स, कावन्सिलर्स, पेरंट्स, स्टुडंट्स हांचे खातीर आमी 10 लाख रोखडेच दिले. एक सिग्नेचर फिल्म ऑन ड्रग डिमांड रिडक्शन हातूंत भितर आशिल्ली एक काळकी वाट म्हणटा ती फिल्म करपा खातीर आमी टेंडर केले आनी तातूंतल्यान आमकां सादारण ते 29.45 लॅक्सान भितर एक 40 मिनटाचें फिल्म आयिल्लें आसा. आनी आमचे हे ड्रग्स एब्यूज आसात ती एक स्टोरी म्हणजे एक शॉर्ट फिल्म आसा
हें संपूर्ण आमच्या महाविद्यालयान भितर हायर सेकंडरी भितर स्कुलान भितर दाखोवपाचें हेंय आमी हें केल्लो आसा म्हणजे प्रयोजन केल्लें आसा आनी तातूंतल्यान बरे प्रमाणान ह्या ड्रग्साच्या जे इल इफेक्ट्स आसात ते आमकां कळून येतले. प्रिवेंशन एज्युकेशन एंड अवेरनेस जनरेशन म्हणजे स्टुडंट्सां खातीर आमी कांय ग्रूप घेतले आनी पयर आमचे जे एंटी ड्रग डे आशिल्लो त्या दिसाक म्हाका दिसता की आमी मडगांव, पणजी, बस स्टँडा वेल्यान म्हापसा अशा अनेक ग्रुपांचे स्ट्रीट प्ले आनी बाकीच्यो कांय एक्टिविटीज करून त्या भुरग्यांक आमी 2,91,760 रुपया मोडले आसात. युटिलायजेशन जालें आतां पर्यंत 57,57,36,760 म्हणजे खुबसो फंड्स अजुनूय उरलेलो आसा आनी त्या विविध कारणां खातीर तो उरलेलो आसा. आमी जी उमेद एक सेंटर म्हणून घेतात जी आमकां बरे प्रमाणान ही स्कीम चलता अजुनूय मुखार वचपाक जाय आनी ह्या उमेद म्हणजे जे अबाव सिनियर सिटीजन आसात त्या प्रत्येक गांवांत भितर एक 20 सिनियर सिटीजन एकठांय आयले जर जायत जाल्यार तांकां एंटरटेनमेंट आसतलें, तांचे एटेंडंट तांकां पळोवपा खातीर म्हणजे तांची करमणूक जावची आनीक तांकां बरे तरेन एक सोशल लायफ मेळचें म्हणूनच जायते म्हणजे ते रूम करतात त्या रुमा खातीर भाडें आसतलें. ही स्कीम आसा, ही स्किमूय राबोवपा खातीर हांव ह्या सभागृहांतल्या सदस्यां कडेन मागतां की आपआपल्या मतदारसंघान भितर तुमी ही स्कीम राबोवपा खातीर डिटेलींग पळोवचें आनीक सरकार तुमकां मदत करतली. आनी एक स्कीम आमकां आयिल्ली की मुख्यमंत्री सहायता निधी योजना. डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेअर notified a new scheme called Mukhyamantri Sahayata Nidhi Yojana in the year 2023. It was a budget assurance given by Honorable Chief Minister. Under this scheme, amount of 45 lakhs was sanctioned to 9 NGOs in the year 2023. 5 कोटीची ही स्कीम बजेट हें जाल्लें पूण आमी शेवटच्या म्हणजे जानेवारी म्हयन्याक ते कळ्ळे नंतर आमी ही स्कीम ताबडतोब 9 NGOक हे पयशे दिले आनी तांचे कडल्यान विविध ज्यो सहायता निधी योजना जाय तातूंतल्यान आमी ते करून घेतले आनी आमच्यो ज्यो स्किम्स आसात त्यो पॉप्युलरायज करपा खातीर ह्या हातूंतल्यान आमी डेमॉन्स्ट्रेशनूय केल्लें आसा. डिटेलींग कोणाक जाय जर जाय जाल्यार नंतर हांव उलयतां. आमी पळयतात की आतां आमचे नवे डिपार्टमेंट जे आयज सरकारान केल्ले आसा म्हणजेच हें डिपार्टमेंट जावन आसा एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिजेबिलिटीज. हें सोशल वेलफेरा बरोबर पयलीं क्लब आशिल्लें आनीक आदरणीय मुख्यमंत्र्यांनी हें डिपार्टमेंट रोखडेंच एक बजेट एश्युरन्स आसलेलें आनीक तांणी ह्या एप्रिलान हें नवें डिपार्टमेंट केल्लें आसा सो एज टू फोकस ऑन आमचे डिजेबिलिटी सेक्टर आसा आनी तांकां बरी सुविधा दिवपा खातीर तांकां एम्पावर करपा खातीर जे भुरगे आमचे सादारण ते 21 डिजेबिलिटीज आसात म्हणजे आमी म्हणपाक जाता की पयले जे पर्पल फेस्ट केल्लें त्या पर्पल फेस्टाचे अनुशंगान हें जें डिपार्टमेंट सुरू जालें आनीक आयज खुबशे मोठ्या प्रमाणान ह्या डिपार्टमेंटाचेर लक्ष केंद्रीत जाल्लें आसा. आमी म्हणटात की जेन्ना अशें डिपार्टमेंट आमच्या गोंयान भितर नाशिल्लें आयज प्रश्न जायते उप्रासतात. खुबशे लोक दाखयतले की आमी खंय फाटीं पडटात पूण आतां पर्यंत हे जे पर्पल फेस्ट केलें कांय लोक म्हणटात की येदे व्हडले पर्पल फेस्ट केले 20 कोटी मोडले आनी तुमी एचीव कितें केल्लें आसा म्हणजे आमचें फक्त पर्पल फेस्ट हो एक इव्हेंट नाशिल्लो ते एक रेवोल्युशन किंवा क्रांती आसपाक शकता आनी एकाच दिसा आमी सगळ्यो गोश्टी एचीव करपाकय शकनात पूण पर्पल फेस्टिवलान आमी कितें करपाक शकतात तेंय दाखयलें आनी अजून पर्यंत आमी कितें करपाक जाय तेंय आमकां दाखयलें आसात. म्हणूनच आयज हे प्रश्न येतात नाल्यार आमी पर्सन विथ डिजेबिलिटीचो सब्जेक्ट हो केन्नाय डिस्कसय केलो ना आनी कितें कमतरता आसा आमकां केन्ना लक्षानूय आयलें ना. म्हणूनच आयज हे अत्यंत हांव तर पॉझिटिवली घेता कारण खुबशे सदस्यांनी हांगा बरे तरेन खूब एक्सप्लेन केल्लें आसा खूब मागणी केल्ली आसा खऱ्यांनी जिवाळो आसा. हांव सदांच म्हणजे एप्रिसिएट करता आमचे विजय बाब आसतले किंवा युरी बाब आसतले किंवा बाकीचे सगळे आमचे सभागृहाचे सभासद आसा खूब बरे प्रमाणान सजेशनां दिल्या आनी खऱ्यांनीच आमकां हें एक्टिवेट करपाक जाय. एक समाजांतलो म्हाका दिसता की 6-7-8% जो कंपोनंट आसा पॉप्युलेशन आसा ते पॉप्युलेशना पर्यंत आतां पर्यंत कोण पावपाचो प्रयत्न केलो ना पूण आतां आमकां आमचे लिमिट्सय खबर आसा आनी आमकां कितलें स्पेंडींग करपाक जाय हें सरकाराक कळपाक जाय. म्हणूनच आयज
आमी फक्त एक हायलायट करता की आमी सुरवात व्हडलेशें कांय केलें ना. ह्या डिपार्टमेंटाक मोठें बजेटरी एलोकेशनूय जावपाक जाय. पर्पल फेस्ट आयज आमी पळयतात की पर्पल फेस्ट आमी केलें, म्हणजे पयलीं जेन्ना आमी नॅशनल लेवलाचे पर्पल फेस्ट 3 दिसाचे केले आनी गेले ते फावटी इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट केले जे 6 दीस आशिल्ले आनी हातूंत भितर सादारण 1 लाख फुटफॉल आमकां मेळ्ळोय बी. हांव जस्ट ताजे हायलायट्स तुमकां दाखय, म्हणजे फास्ट हांव तातूंतल्यान वता. पर्पल फेस्ट गोवा 2023 and 2024 ह्या पर्पल फेस्टिवलाक लागूनच अनेक स्किमी कॉमेस जाल्यो. आयज सादारण ते म्हाका दिसता की आमी आतां पर्यंत जे CSR एट्रॅक्ट करपाक शकले, वीच वील कंटिन्यू. आय बिलीव इट वील कंटिन्यू. आमी जेन्ना CSR येता आनी त्या लोकांक आमी आफयतात, ते पयशे आमचे कडेन दिनात. आमचे जे CSR आयिल्ले ते पर्पल फेस्टिवला खातीर 1 रुपयोय आयलो ना, किंवा आमचे जे सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां 5 कोटी दिल्ले ते आमच्या हातूंत भितर आमी केले नात. आमी त्यो राबयल्यात त्यो स्किमी, किंवा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जे आमकां एसिस्टन्स मेळिल्लें ते आमचे पर्पल फेस्टा खातीर भायले लोक आयिल्ले, तांचे जे एकोमोडेशन आसतलें, तांचो ट्रान्सपोर्ट आसतलो, तांचे म्हणजे जे कोणी हांगा सेलिब्रिटीज आयिल्ले हांच्या सगळ्यांच्या खर्चा खातीर पर्पल फेस्ट हो आसा तो आमच्या गोवा सरकारान आयोजीत केल्लो आनी तातूंतल्यान अनेक आयज निधी येवपाक लागलो आसा. ह्या पर्पल फेस्टाक लागूनच आमी स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर बांबोली सुरू केलें. आमी पळयताले की आमचे जे दिव्यांग आसात आनी जांकां सिवियर प्रॉब्लम्स आसात, जे आमचे खंय तरी बेंगलोर वताले, दिल्ली वताले, मुंबय वताले तांच्या ट्रिटमेंटा खातीर, आनी प्रत्येक दिसाक जांकां सादारण ते 5-10 हजार रुपया खर्च जातालो, आयज आमी हे स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर बांबोली हांगा रुग्णाश्रय म्हणटा तातूंत भितर केल्ले आसा. आनी खूब कमी, म्हणजे मिनिमम खर्चान भितर तांकां हांगा ट्रिटमेंट घेवपाक मेळटा. आनी हो ट्रिटमेंट फक्त 1 दिसा खातीर आनी 2 दिसां आसना, तो सादारण ते म्हयनोभर, 2 म्हयने, 3 म्हयने चलता. म्हणून कांय लोकांनी हो सोडून दिल्लो आयज आमच्या हातूंत भितर आसा. आमी पळयतात ते प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र हें आमी सुरू केल्लें आसा आनी प्रत्येक दिसाक सादारण ते म्हाका दिसता की 30 ते 40 पेशंट थंय वतात. आनी येता आसतना जे कितें तांकां म्हणजे इन्स्ट्रुमेंट्स जाय आसतलो, ज्यो कितें तांकां व्हीलचॅर जाय आसतले, ट्रायसायकल जाय आसतले, हे सगळे थंय हाडून दवरिल्ले आसा. आनी हे आमच्या गोंयाच्या सरकाराच्या हातूंत भितर जायना. हे सुरवात केल्ली म्हाका दिसता की एलेक्स रेजिनाल्ड हो आमचे बरोबर एसोसिएट आशिल्लो आनी त्या वेळार ताणें इनिशिएटीव घेतिल्लो. आनी आयज आमकां रेगुलर प्रमाणान हे सगळे पेशंट येतात आनी आपले उपचारय करतात आनी आपले जे कितें इन्स्ट्रुमेंट आसतले, डिवायसीस आसतले, हे सगळे घेवन वतात. आतां पर्यंत म्हाका दिसता की सादारण 1,5-2 हजार लोकांनी ताचो बेनिफिटय घेतिल्लो आसा आनी इन्स्ट्रुमेंट तांकां पावल्ले आसात, सो दॅट एक बरें कम्फर्टेबल, एक डिग्निफायड लायफ तांकां हें करपाक मेळटा. ह्या पर्पल फेस्टांतलो इनिशिएटीव म्हणजे जर जायत एक मोठो इनिशिएटीव हो आमचो व्हीलचॅर एक्सेसिबल ई-रिक्षॉज. आतां कोण तरी सांगलें की एखादे वेळ दिव्यांग आसा, ताका खंय तरी वचपाक जाय जाल्यार आमी एक हेल्पलायनय केल्ली आसा. सादारण ते पयलीं वर्साक आमकां एक 5 ई-रिक्षॉज मेळिल्ल्यो, ज्यो आमचे जे व्हीलचॅर आसा घरांतल्यान भायर सरले त्या बरोबर तातूंत भितर वता आनी मागीर सेफली ताका खंय वचपाक जाय, डायलिसिसाक वचपाक जाय जाल्यार त्या पेशंटाक उखलून गाडयांत काडप आनी गाडयांतल्यान परत दारांतल्यान भायर काडप हें शक्य जायना. म्हणून व्हीलचॅराचेरच रावन ताका आपलो खंय ट्रिटमेंट घेवपाक जाय, खंय अपॉयंटमेंट आसा, डॉक्टरा कडेन आसा किंवा कामाक वचपाक जाय जाल्यार ती रिक्षा तुमच्या दारान येता. आयज सादारण आमचे जे SBI फावंडेशन म्हणून आसा ताणें आमकां 30 रिक्षाज आनी दिल्यो आनी गेले त्या वर्साच्यो 5 रिक्षा आसा. त्या हेल्पलायनाचेर तुमी मागोवपाचें आनी आमी आतां एसोसिएट करतात. आमचे जे खंय तरी ट्रॅव्हल एजन्सी आसा, म्हाका दिसता गोवा मायल्स, हांचे कडेन करून आमी तो एक नंबर दितात जाणे करून एक बरे लोकांक सेवा मेळपाक शकतले. आमी ते चलोवपाक शकचे ना म्हणटकच आमी आयडेंटिफाय केल्यात ते दिव्यांग लोक आसात जे रिक्षा चलोवपाक शकतात, तांकांय काम मेळटलें, तांकांय पगार मेळटलो आनी हें कामय आमचें बरें जातलें. पर्पल फेस्ट lasting impact. Major outcome of the fest was creation of dedicated Ministry of Department of Empowerment for Persons with Disability. It is noteworthy that Goa is the first state to have dedicated Ministry of Department of Empowerment of Persons with Disability. The department became functional on 1st April
2024. The establishment of this department signifies Goa's long-term commitment to empowering persons with disabilities and ensuring their inclusivity. म्हणून आनी आमी जायते कडेन आतां रॅम्प्स घातले. आतां युरीबाब म्हणटाले आमचे ऑपोजिशन लिडर, मिरामार जो रॅम्प घाल्लो तो 2 वर्सां पयलीं आमीच घातिल्लो आनी तो आजून पर्यंत आसा. म्हाका दिसता की टुरिजम डिपार्टमेंटान बाकीचे बिचीस आसा ते एक्सेसिबल केल्ले आसात. तुमी विचारले म्हाका की कितल्यो बिल्डिंगाचे ऑडिट जाले. आमी पळयता ते हे जे पळय एक्सेसिबिलिटी ऑडिट आसा पळय न्ही ते आमी पयलीं करतात की खंय कसली गजाल जाय पडटा ती, आनी ताच्या कोतान आमी सादारण ते 4.13 crores मोडल्यात. नॉट 13 crores कितें तुमी सांगल्या पळय न्ही ते. आमकां सँक्शन आशिल्ले 13 crores for all 45 buildings, but out of that we have done with 22 crores together with 4 point something. I'll just give you the figure, exact figure. So हातूंतल्यान आमी म्हणजे एक लोकांक एक हें व्हरता की 22 बिल्डिंगो तुमी इतली व्हडली खूब केदें व्हडली कितें केलां काय म्हणून. रॅम्प्स आमी रॅम्प्स installed under Ramp My City. The pilot project aimed to improve accessibility for persons with disabilities in Panjim and Goa. The project focused on installing ramps at various establishments to comply with the Rights of Persons with Disabilities Act 2016. The project has been implemented by Office of the State Commissioner for PWDs, the organization Ramp My City, which covered 20 locations in the Panjim. Access audit to all government and aided institutions, schools across Goa. आमी सगळे स्कुलांक हे एक्सेस ऑडिट केल्ले आसा. म्हाका दिसता की सादारण 800 स्कुलांच्यो बिल्डिंग आमी ऑडिट केल्ले आसा आनी तांचे रिक्वायरमेंट घेतिल्ले आसा कितें कितें करपाक जाय. And we were looking out for a funds from CSR, and we had written this to आमचे one of the natural resource आमचे बेतलान आसा ती ONGC. आनी ONGC कडेन आमच्यो मिटींग जाल्ल्यो की सगळीं स्कुलां जेन्ना आमी म्हणटात इन्क्लुझिव्ह एज्युकेशन म्हणटा पळय न्ही नवे एज्युकेशन पॉलिसी भितर तांकां रॅम्प जाय पडटले, बाकीचे टॉयलेट्स जाय पडटले म्हणून वी वर ट्रायंग टू गेट इट दीस. The huge amount is required for all these things. 45 government departments, 6 parks and beaches, 4 railway station. ही आमी आतापर्यंत ऑडिट केल्ली आसा. These buildings will be included in barrier-free India campaign making accessible. The major milestones, Miramar Beach as to kelloच आसा. Distribution of artificial limbs through CSR for 326 beneficiaries in Goa. म्हणजे आमी artificial limbs जे केल्ले आसात they are not of आमी तुमी उलयले तशें न्ही. हे आर्टिफिशियल लिम्स पसून केल्ले आसात. आमचे जेन्ना पर्पल फेस्ट जाताले तेन्ना डिजिटायज आमचे कितेंय जर एक हात ना जालो किंवा पांय ना जालो जाल्यार ताजे डिजिटायज हें जातालें म्हणजे वॉट इज दॅट दे वर ट्रायंग टू गेट दी स्पेसिफिकेशन एक्झॅक्टली वीच वील फीट ऑन युअर लेग ऑर दीस. आनी आतां आमी जर खंयचेय पांय हाडले आनी बसयले जर जाय तातूंतल्यान रक्त येता आनी ते कम्फर्टेबल जायना. बट वेन यू फीट दीस आर्टिफिशियल लिम्स समटायम्स हे आमी म्हणटात की तांकां ब्रेनांतल्यान हेंय वता इन्स्ट्रक्शन्स वतात एंड दे कॅन डू ऑल देर एक्टिविटीज वीथ देर ओन. स्कुटर चलोवपाक जाय, कितेंय च्या पिवपाक जाय किंवा बाकीच्यो एक्टिविटीज करपाक जाय अशेंय आमी केल्ले आसात. दे आर इंटेलिजंट आर्म्स दोज वी हॅव गिवन. अशें आमी 326 बेनिफिशरीक हातूंत भितर दिल्ले आसा. एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज वेर प्रोवायडेड टू 25 PWDs अंडर गोवा स्टेट सेंटर मॉड्यूल. आमी खुबशे फावटी कॅम्प घेतिल्ले आसा. इट इज नॉट दॅट ड्युरींग द पर्पल फेस्टिवल वी कॉल्ड ऑल दी म्हाका दिसता की आमचे खुबशीं हॉटेलां आशिल्लीं, आमचे बाकीचे जी मोठी ऑफिसीस आसात तांकां सगळ्या कडेन आमी 2-3 फावटी आफोवन तांचे बरे तरेन आमी एक ड्रायव्ह केल्लो आनी तातूंतल्यान खुबशे लोक कामाकय लागले आसा. वॉट इज रिपोर्टेड टू अस इज 25 PWDs अंडर गोवा स्टेट सेंटर मोड. The Purple Fest, which is the first of its kind in the country, is also presented as one of the best initiatives of the government of Goa at the 14th meeting of Standing Committee of Western Zonal Council held in Nashik, Maharashtra. And आमचे Guruprasad Pavaskar, the State Commissioner for Persons with Disability, is attending meeting there. It is a proud moment for all of us, the state of Goa, that एक मिनिस्टर म्हणून आणि एक श्री गुरुप्रसाद पावसकर स्टेट कमिशनर फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटीज
have been invited to Paris as observers of Indian team for Paris Olympic Games 2024 without our cost. The cost will be तांचे कडच्यान करून घेतले. So it is not that पर्पल फेस्ट जालें आनी तातूंत भितर कांयच जालें ना अशें कांय ना. ताजें आउटकम आतां येवपाक लागतलें आनी major achievements of this, I would say, it is an awareness that has happened. आमी आमच्या घरान भितर केन्नाय जर दिव्यांग आसलो जर जाय जाल्यार आमी बंद करताले बिकॉज ऑफ स्टिग्मा, कोण कितें म्हणटाले. आयज आमकां कळपाक लागलें की आमचे भितर आशिल्ले दिव्यांगा भितर दे आर इंटेलिजंट, दे आर म्हणजे कॅपेबल, they are skilled, they have a potential, they have a capacity, they have a ability, but unless we showcase all that in front of them what they can do, they will not come out of that. त्या खातीरच पर्पल फेस्टिवलाक जेन्ना 20-22 हजार दिव्यांग आयले, तांकां एक स्पिरीट आयलो, एक हुरूप आयलो की हे बाकीचे जेन्ना एक्झिबीट जातात की अशे बरे तरेन ते भोंवपाक शकता, आपलें काम करपाक शकता, एम्प्लॉयमेंट मेळोवपाक शकता. जो तांचो इन्फेरियर कॉम्प्लेक्स आशिल्लो तोय गेलो. पालकां मदीं एक नवी प्रेरणा आयली, नवी जिद्द आयली की आपलो भुरगोय कितें करपाक शकता. म्हणून आयज तुमी मानचे ना की 1 म्हयन्याचो जेन्ना आमी केन्नाय DSS पसून तांचे जर बेनिफीट गेले ना जर जायत, दिसांतल्यान 4-5 कॉल म्हाका येतात की आमचे पयशे केन्ना येतात. म्हणजे तांकां कळपाक लागलें की आपले रायट आसात. वी ट्राय टू एम्पावर देम इन देर एज्युकेशन, इन देर सोशल लायफ, इन दी स्पोर्ट्स एंड वेर एवर दे गो. So that gave them the moral boost. आमी जेन्ना पळय म्हणटले की इतके व्हडले केले जर जाय जाल्यार आमचे सादारणते ह्या पर्पल फेस्टाच्या निमित्तान नंबर ऑफ पीपल हू वेर accommodated by the department during the पर्पल फेस्ट जाले जर जाय जाल्यार टोटल 833 VIP आयले. ऑफिशियल गेस्ट आसतले, स्पिकर्स आसतले, परफॉर्मर्स आसतले. आमी सादारणते जे आमचे विजय बाबूय आशिल्लो एका पॅरा नॅशनल म्हणून करता, आमी नॅशनल जाले ताच्या नंतर पॅरा नॅशनल तांणी केल्लो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां बऱ्याक पडलो. आनी पॅरा नॅशनल आमी केले तेन्ना सादारण ते 2850 तांचे एस्कॉर्ट्स आसतले, ऑफिशियल्स आसतले, प्लेयर्स आसतले, ह्या त्या ग्रावंडाचेर रावले. दे हॅव नॉट पार्टिसिपेटेड इन पर्पल फेस्ट, दे वर कॉन्सन्ट्रेटींग ऑन पॅरा नॅशनल्स देर. सो येदे व्हडले प्रमाणान सादारण ते 186 इव्हेंट्स, स्पोर्ट्स इव्हेंट तांणी थंय घडोवनूय हाडले. सादारण ते एका दिसा भितर आमकां पार्टिसिपेशन आसतालें तें सादारण ते म्हाका दिसता की टोटल आमी जेन्ना फुटफॉल म्हणटात की 1 लाख प्रत्येक दिसाक सादारण 5000 भुरगे स्कुलांतल्यान येताले आनी सगळे भुरगे हो इन्क्लुझीव एनवायरमेंट पळयताले. आमी सादारण ते 100 म्हाका दिसता की 165 फिल्म्स वी हॅव स्क्रीन. आमचे संकल्प आमोणकर म्हणटाले की अशी फिल्मां, तुवें श्रीकांत म्हणून एक फिल्म सांगलें, हांवें फाटले पयर आनीक एक फिल्म पळयलें की चंदू पहलवान म्हणून, हें दिव्यांगांचेर आशिल्लें. असली 165 फिल्म्स वी हॅव स्क्रीन फॉर ऑल दीज नॉर्मल चिल्ड्रन ऑल्सो, सो दॅट दे शूड फील अ रिस्पेक्ट फॉर ऑल दीज. आमचे बरोबर जेन्ना आमी इन्क्लुझीव एज्युकेशन घेतलें तांचे पर्यंत पावपा खातीर आनी तांचे भितर ह्या लोकां खातीर भावना निर्माण जावपा खातीर. हांव चड डिटेलान वचना. हाचे खातीर आमचे पर्सन विथ डिसेबिलिटी कमिशन आसा, गुरुप्रसाद पावसकर आसतलो, ताहा आजीक आसतले, आनीक म्हाका दिसता ऑल दोज NGOs फ्रॉम गोवा 32 आनी गोंयचे भायर ओवर 90 NGOs collaborated with us without expecting a single rupee. They came down at their own cost. गोंयचे आमी व्हॉलिंटियर सादारण 1100 व्हॉलिंटियर घेतले. तांणी 1 रुपयो आमचे कडल्यान मागलो ना, पूण रात दीस तांणी काम केल्लें आसा फॉर अ गूड कॉज. आमी हो जो पर्पल फेस्टिवल केल्लो तो DB बांदोडकर हातून हाजेरूच केलो. इट वॉज स्प्रेड ओवर, तुमी जर पळयले जर जाय खुबशे जाणांनी पळयले आसा. सादारण 90,000 स्क्वेअर फिटाच्या वयर आमी जर्मन हँगर घालून व्हडले 3 हॉल करून तातूंत भितर केल्ले आसा. दिसाक आमी सगळे आमच्या आमदाराक पत्रां बरयल्लीं की ह्या दिव्यांग लोकांक तुमी घेवन येयात आनी तांकां जे डिवायसीस लागतले, तांकां जे इन्स्ट्रुमेंट लागतले, तांकां कसल्योय ज्यो गोश्टी आसा तांचें एग्जामिनेशन जातलें आनी तांकां हें दितलें. म्हणून प्रत्येक दिसाक प्रत्येक मतदारसंघांतल्यान 50-50 लोक आमी हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आनी तो सगळो इन्चार्ज आशिल्लो आमचो एलेक्स बाब रेजिनाल्ड ऑनरेबल आमचो MLA आसा. आनी 6 दिसांक ज्या वेळार जेवण पसून शॉर्ट पडटा तेन्ना रेजिनाल्डान आपल्या बोल्सांतल्यान खर्च करून ह्या लोकांच्या जेवणाचोय खर्च केल्लो आसा. एंड ही ट्रायड टू, एंड ही हेज म्हणजे ताका तें डिपार्टमेंट दिल्लें
6 दीस ताणें खूब कश्ट घेतले. सगळे मतदारसंघातल्या लोकांक, कोणाक व्हीलचेअर जाय, कोणाक ट्रायसायकल जाय, कोणाक म्हणजे लिम्स जाय, हे सगळे गजाली तांणी केल्ले आसात. कोणाक मोबायल जाय अशें लोकांक दिल्ले आसात. म्हणजे फूड अरेंजमेंट पसून जाता पळय न्ही, तो आमकां प्रत्येक दिसाक येदे मोठ्या प्रमाणान ह्या सगळ्या लोकांक एकोमोडेट करप हें स्पेशल आमी पळयता जर जायत. जेन्ना आमी ऑर्थोपॅडिकली चॅलेंज कोणी येता ताका एक स्पेशल कायंड ऑफ हॉटेल्स जाय पडटात, ताका टॉयलेट्स जाय पडटात, आनी येदे मोठ्या प्रमाणान आमी जे लॉजिस्टिक्स सांबाळिल्ले आसात. खूब बरें दिसता की हे जे सगळे व्हॉलंटियर्स आसतले, जे आमचे आतां आमचे डायरेक्टर आसतले आनी आमचे डिपार्टमेंटाचे सगळे कर्मचारी ऑफिसर्स आसतले, म्हजे पर्सनल व्हॉलंटियर्स आशिल्ले, हांणी सगळ्यांनी जीव तोडून काम केल्लें आसा. आनी ह्या हातूंत भितर आमचे गव्हर्मेंट सगळे ऑफिसर्स आसात, तांणी स्वता येवन हांगा काम केल्लें आसा. खूब बरें दिसलें की पयलेच फावटी कोणाची कांय अपेक्षा, जेवणाची अपेक्षा ना, खर्चाची अपेक्षा ना. सकाळ फुडें 5 सुरू जाल्ले इव्हेंट रातचे 12-1 पर्यंत सोंपता म्हणल्यार आमचे ऑफिसर्स आमचे बरोबर रावताले. खूब बरें दिसलें. कला अकादमी हांव चड करून तोखणाय करता, आमचे जे मिनिस्टर्स आसात तांणी कला अकादमीक जी जी कमी कमतरता आशिल्ली ती फटाफट करून आमकां कला अकादमीनी दिल्ली, आनी तातूंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणान इव्हेंट आमचे जावपाक पावले. एंटरटेनमेंट सोसायटीचे सगळे कर्मचारी आसात, तांचे GM आसतले किंवा बाकीच्या सगळ्यांनी फूल टायम आमकां काम केल्लें आसा. 7 दीस न्ही, ताच्या पयलीं 15 दीस ते खूब अहोरात्र तांणी काम केल्लें आसा. खूब बरे प्रमाणान आमी बांबोलीम एथलेटीक ग्रावंड जो आसा तो नॅशनल पॅरा एथलेटीक चॅम्पियनशीप आमी घडयली. तातूंत भितर त्या लोकांनी आमकां सहाय्य केलें. आनी हें सगळें करता आसतना व्हडलेशे आमकां त्रास पडले ना, कारण प्रत्येकान आपल्या म्हणजे काळजांतल्यान तो काम केल्लो आसा. पर्पल फेस्टिवलाच्या निमित्तान आमी 27 कॉन्फरन्सीस घेतली. जे लोक आयिल्ले आमचे 21 तरेचे डिसेबिलिटीज आसात, पूण ताचे कडल्यान कॉन्फरन्सीस जाली. आनी हे सादारण एकाच वेळार 21 ठिकाणाचेर, फक्त आमचे DB बांदोडकर किंवा कला अकादमी किंवा आमच्या स्टेडियमाचेरच न्हय, 21 ठिकाणाचेर प्रत्येक दिसाक हे सगळे जे सेमिनार्स आसतले, वेगळे वेगळे कार्यक्रम आसतले, हे घडत वताले. हांव ताचेर चड उलयना, पूण एकाच जस्ट टू वायंड अप, एक नवें डिपार्टमेंट जाल्लें आसा जे खऱ्यांनीच बरें काम करपा खातीर आमकां फोकस करपाक जाय. आनी तातूंतल्यान आमचे दिव्यांग सेक्टर आसा, जो एखादे वेळ दुर्लक्षीत उरलो जर जायत ताचे पर्यंत पावपाचो आमी यत्न करुया. तांचें जें पेन्शन आसतलें तें वाडोवपाचो हांव खूब, कारण अत्यंत गरजेचें, कारण तो एक सोर्स आसता तांकां, आनी ह्या सोर्साचेर ते दोळे लावन रावतात. आमी मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करून होय प्रश्न तांचो निकालान काडटले आमी. आनीक दुसरो एक सगळ्यांनी हें केल्लो आसा, एक मागणी खूब जाण, दादी साळकर आनी खूब जाणांनी म्हणलेलें आसा, जे पेरंट्स आसतात दिव्यांगाचे, एखादे वेळ ते कामाक आसात, सरकारी नोकरेन आसात किंवा बाकीच्या नोकरेन आसात, जाल्यार तांकां तांच्या ड्युटी आवर्सान भितर कांय रिलॅक्सेशन मेळपाक जाय, जाणे करून तांकां काम सोडपाक पडपाक जायना. एखादे वेळ बोथ दी पेरंट्स आसले जर जायत खूब हाल जातात, आमकां कळटा. म्हणून कांय स्टेटांनी हें आसा, वी वील टेक, म्हणजे बाकीच्या सगळ्या स्टेटां कडेन विचारून कशा प्रकारची हो एक येवजण करपाक जाय ती आमी पळयतले, आनीक तेंय आमी काम करतले. कट मोशनाक हांव मागीर आन्सर करता. दुसरें डिपार्टमेंट हांव घेता, जे रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंट. रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटान भितर आमचे खूब मोठो स्टाफ आसा, आनी प्रत्येक फेरीचेर आमकां कमीत कमी 5-6 स्टाफ लागता, आनी हो एक ह्यूज कॉस्ट जावन आसा. आमी पळयलें जर जायत आमचे कडेन फेरीबोट्स आसात, फ्लीट आसा पळय न्ही, ती 33 आसा. तातूंतले 30 फेरीबोटी आमी आज वापरतात. 2 फेरीबोटी आमी कंडेम केल्ले आसा, आनी त्या नव्या 2 फेरीबोटी खातीर आमी टेंडरी काडले आसात, आनी त्यो फेरीबोटी आमच्यो सादारण ते मार्च अखेर पर्यंत, ह्या इयर एंड पर्यंत येतल्यो. सादारण ते 18 रूट्स आसा आमचे. आनीक नंबर ऑफ फेरीबोट्स हांव तुमकां सांगता. राजेश फळदेसाय आमचो सभासद आसा ह्या सभागृहाचो, तो केन्ना केन्ना हायपर जाता, म्हाकाय रातचो फोन करता. 2 पसून गेले जर जायत, कोणी आसा एकटा जर जायत, तो म्हणटा की फेरीबोटींक ते आजून उठलेत ना. साहजीक आसा की ताका खूब एन्थुजियाजम आसा, आनी ताका प्रत्येक गोश्ट ती काळजान लागून घेता. एक फेरीबोट जर 10 मिनटां जाले जर जाय जाल्यार तो डिपार्टमेंटाक सोडून म्हाकाय हें करता. एक बरी गोश्ट आसा की समाजसेवक आसा म्हणटकच ते करून दिसता. हांव तुमकां सांगता, तुमच्याच एका
हाजेर म्हणजे रूट्स वाचून दाखयता हांव. नंबर ऑफ फेरी बोट्स ऑपरेटिंग ऑन रायबंदर चोडन तुका लागता न्ही 6 ते 2 सकाळचे 6 कॉमेस जाता ते रातचे 2 पसून आसा जर जायत 6 फेरी बोटी घाल्ले आसात. प्रेमेन शेट आसतलो. मागीर नंबर ऑफ फेरी बोट्स ऑपरेटिंग ऑन ओल्ड गोवा दिवार सकाळचे 5 सुरू जाता ते रातचे 2 3 फेरी बोटी आसा. नारवा दिवार 1 फेरी बोट आसा. नाशे आंबोय हांगा 1 फेरी बोट आसा. म्हणजे सादारण ते म्हाका दिसता की तुमच्या ह्या 2 रुटांचे 2 कॉन्स्टिट्युएन्सीक सर्व करपा खातीर 30 13 फेरी बोटी आमी दवरलेले आसात. आनी जेन्ना तुमकां रो फेरीज येतले पळय न्ही वी आर एक्सपेक्टींग रो फेरीज आनी ते रो फेरीज पसून आमी ताजेर पयशे मोडनात ते आमी तांकां एक ऑपरेशन कॉस्ट दितात. कारण आमकां प्रत्येक फेरी बोट चलोवपा खातीर जर आमचो स्टाफाचोच कॉस्ट आसा तो आनीक डिजल कॉस्ट आसा तो सादारण ते 11 ते 12 लाख रुपया प्रत्येक म्हयन्याक. आमी जर ते परत दुसऱ्याक दिले जर जाय जाल्यार ताचे परस आमकां कमी मेळटा. कारण एक आमचो सेलर आसतलो किंवा आमचो मशिनिस्ट आसतलो जावं आनी कोणी आसतले तांचे कर्मचारी ऑन एन एवरेज 50,000 रुपया सॅलरी वता. ही जर आमी कोणाकय दिली आनी आमचे तांचे ओवरटायम केलो जर जायत आमकां 80,000 90,000 प्रत्येक मनशाक दिवचे पडटात. आनी तांचे ओवरटायम थकलेले आसात. म्हणून आमी एक थोडोसो दुसरो फॉर्मुला करतात. तुमी परत एक फावटी जशें आमी केन्ना तरी 10 रुपया स्कुटरीक लायले म्हणून चाळवल्ले तशें जावपाक जायना. मातशें समजून घेयात की डिपार्टमेंट आयज आमचे चलता पळय न्ही आमकां येणावळ येता ती सादारण 70 लाख रुपया आनी आमी खर्च करता पळय न्ही तो अरावंड 56 crores. म्हणजे आमकां केन्ना केन्नाय नव्यो जेन्ना फेरी बोटीज घालपाक आमी मागतात तेन्ना फायनान्स आमचेर काडटा की तुमी रेवेन्यू वाडोवपाचें करात. म्हणूनच जेन्ना तुमी बरी सेवा जावपाक जाय जर जायत जाल्यार आमी पळोवपाक ही युटिलिटी सर्वीस आसा ती आमी पळयतात. आमी म्हणटात की रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंट इज रनिंग पब्लीक युटिलिटी सर्वीस अँड डिक्लेअर्ड एज एसेन्शियल सर्विसीस. Organization chart is hereby enclosed wherein captain of ports is a head of department and he has allotted all the administrative works to the director. At present senior most gazetted officer, technical officer, senior superintendent has been given an additional charge of director. आमकां खबर आसा की जेन्ना खंय कितले रातचे आमकां 3 शिफ्टींनी चलोवपाक जाय न्ही तेन्ना खुबशे प्रॉब्लम्स येतात. यू मस्ट अंडरस्टँड दीस. द रो फेरीज वील रिप्लेस एटलीस्ट 2 रो फेरीज घाले जर जाय जाल्यार तुमच्यो 6 ज्यो नॉर्मल आमच्यो फेरीज आसा पळय न्ही त्यो फ्री जातल्यो आनी आमी मागीर दुसरे खंयच्याय रुटाचेर तांकां घालपाक आमकां मेळटल्यो. ताचे भायर ज्यो डबल इंजीन ज्यो फेरीज आमी परत एक फावटी आफयतात which are double the size of existing conventional ferries, they will be in म्हाका दिसता की ह्या इयर एंड पर्यंत येतले. म्हणजे आमकां 8 फेरीज तातूंतल्यानय मेळटल्यो जाणे करून जे कोणाक शॉर्टेजीस आसात त्यो जाता. आतां रोरो फेरीज कोणी काय म्हणटले की रोरो फेरीज आसा पळय न्ही ते एक रोरो फेरीज म्हणजे एका सायडीन आयले नंतर आयज खंयची कन्वेन्शनल फेरी हांगा जेटीर लागता आसतना ती फिरयता एक रावंड मारता आनी परत मागीर ती धक्याला लागता ताका टायम खूब लागता. परत आमी रिवर्स घेता आनी भितर फेरीन भितर घालपाक टायम काडटात. म्हणजे एक फेरी लागले नंतर 7, 8, 10 मिनटां तांकां भरपाक लागता. रोरो फेरीज तुमी आयले न्ही स्ट्रेट गेले दुसरे वटच्यान लागले परत दुसरे वटच्यान गेली जर जाय जाल्यार स्ट्रेट भायर सरले. सो रोरो फेरीज वील ऑपरेट एट अ फास्टेस्ट पेस स्पिडीन वतल्यो आनी 6 फेरीज तुमच्यो मुक्त करतल्यो. म्हणूनच एक फावटी हो एक्सपेरिमेंट केले जर जाय म्हाका दिसता केदार आमचे आमदार केदार बाब तुमकां एखादे वेळ अशें जालें जर जाय जाल्यार आमी पळयतले. लेट अस सी दी ऑपरेशन्स एंड द परफॉर्मन्स ऑफ दीस. खुबशे जाणांनी युटिलायझेशन ऑफ सोलर इलेक्ट्रीक बोट फॉर अ आमी पळयतात की सोलर इलेक्ट्रीक बोट जी आसा आमची ताजेर खुबशे जाणांनी प्रश्न केल्लो आसा. सगळ्यांक खबरूय आसा की बंद करुया बरें. ही सोलर फेरी बोट आसा पळय न्ही ती आमी घेतिल्ली आनी आतां ती फेरी बोट तुमी 4 कोटी भायर गेल्ले 3.97 crores आमी मोडून ती फेरी बोट घेतली आनी ती सोलर म्हणजे हायब्रीड एक नवो एक एक्सपेरिमेंटच म्हणपाक जाता की सक्सेसफूल जालो जर जाय जाल्यार बरें जातालें. अरे ती फिजिबिलिटी नाहली तूं आसूं ना त्या दोना सुदीन बाब आहलो तेगे रिपोर्ट आहा केरला तुवें रिपोर्ट बरयलो की ती चलपा ना जालें
तुम्ही एक्सप्लेन केले 10 मिनिटं काढले कळलं सगळ्यांक that is आम्ही करूया आता that No, was- I am trying to that get was- this I'm- in place पळय That was a scam at that time. You need to understand it. You were not responsible for it. But at that time, when there was no feasibility, no viability, it was purchased despite Sudhin Bab was R&D. मागीर येशेलो तूं रोखडो तुका मागीर काडलो तूं येशेलो अशें न्ही, दुसरें जालें बट तुम्ही ते स्कॅम म्हणपाचे परस आम्ही पळोवया तातूंत रेव्हेन्यू जनरेशन कशें जावपाचें वी हॅव फ्लोटेड अ टेंडर नाव वेरीन now experimenting when 4 crores have gone down the water is not the answer. No, it is to not gone down. No. Let us hope and let us see that the people will come and. ना तूं आसूं ना तुंय आसूं ना तुंय रिपोर्ट दिलो चलपा ना मो रिपोर्ट सार दिल्लो अजून पर्यंत त्या फेरी बोटीचे सारक दिलो Speaker तेणे sir. रिपोर्ट हांवें म्हूण तुवें रिपोर्ट सार दिल मो स्पीकर सर स्पीकर सर अजून ती बोट आम्ही Point sir. of order. Point of order. He took my name. स्पीकर सर Let him now give who has executed that particular work. या Let him give. स्पीकर सर म्हणून आमची एक चलपा ना मो. परफॉर्मन्स गॅरंटी म्हणून आशिल्ली जी ताका दिवपाची आशिल्ली सादारण ते म्हाका दिसता की 56 Million म्हणून. वी विल नॉट रिलीज इट बिकॉज Now रे. हा? Now कोणी वर्क ऑर्डर दिल्या ते सांग मरे. ना ते सोड ताजेर ना, चौकशी माझं नाव करपाची आमी घेतलं. पळोवया वी विल नॉट रिलीज द परफॉर्मन्स गॅरंटी which is with us around 56 lakhs we were supposed to pay him we will not pay it but instead we will try to get we have floated Yuribab speaker sir we have floated a tender now for operation of this ferry boat and we will give it to the person who will give us the highest revenue per month जशी स्पीकर सर जी बोट हांगा लागली आसा ती आमकां सारकी करपाकय आतां 30 लाख रुपया लागतले सो वी आर नॉट गोइंग टू रिपेर इट बट इन्स्टेड ऑफ दॅट वी हॅव फ्लोटेड अ टेंडर अँड वी आर एक्सपेक्टिंग दॅट वी वील गेट अ गुड म्हणजे टुरिस्ट हें आसा पळय न्ही ऑपरेटर्स आसात ते घेतले जर जाय जाल्यार म्हाका अपेक्षा आसा की 1.5 लाख 2 लाख प्रत्येक म्हयन्या आयले जर जाय टू सम एक्सटेंट वी वील बी एबल टू रिकवर द कॉस्ट वीच वॉज पुट ऑन बिल्ड सो ना आमी जेन्ना पळय 3 म्हयने चलयले न्ही ती आमी चोडन ते हातून भितर ती चलयली 3 म्हयने आमी चलयली बी ती अशें ना की ती बोट सामकीच तशी गेल्या म्हणजे पेपर बोट न्ही ती बोट चलयली आमी ती बोट चलयली पूण आमकां पॅसेंजर्स फुकट दिल्यार पसून ताजेर हें नाशिल्लें बट इट वॉज फॉर अ डिफरंट पर्पज ट्युरिस्ट आसा एक बरी ब्युटिफूल हें आसा ती सोलर फेरी बोट ती जर चलयली जर जाय जाल्यार रेवेन्यू आमकां येतलो पूण ती आमकां टुरिस्टीक म्हणजे रोहन आमचो आमदारी विचारतालो मंत्री विचारतालो की आपल्याक दिता काय म्हणून आमी वी वील पुट इट वी वील सी दॅट इफ देर इज अ पर्सन हू कॅन ऑपरेट इट अँड गिव अस अ हायेस्ट रेवेन्यू वी वील कार्तिक म्हणटा तो आहा सद्या no whose note it had gone the person Karthik it I said schedule let us not inquire about it postmortem you has to be a inquire you inquire because 4 crores has gone down the drain मागे पोया राज सोबत तुवे Department of Archives you want बरें आमी जाता 5 मिनटां हाव यू जे स्पीकर सर जे मुखेलमंत्री हिंगा आहा हे 2000 रुपया पडे आहले which was given in 2012 for person can you increase it to 5000 last time you said you would consider it there are you will bring smiles to them too आसोता तांकां माझे 365 days आसती and do you increase this is really required will you consider it 2012 and speaker sir yeah, no, Mukhel Mantri Bab, you do it. No, it doesn't cost much. You consider it. Last time you said you would do it. Tum Purple Fest, everything is good, but 5,000 rupees, 2,000 rupees आणखी जाता. 12 2,000 रुपया दिले. तू मातशें सांग. हय मातशें कोर म्हण तूं सेम मागीर सांगता. स्पीकर सर कितले वेळ तुमकां जर कट मोशन तुम्ही फाटी घेता जर जाय जाल्यार नाल्यार फुडें चलयता हांव ओके सो I request the opposition leader and all others on opposition benches to withdraw their cut motions and support the
एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटांनी वाढयता ओके येस